Like, subscribe and get notified. Ambedkar Circle in Kurchudem is facing severe flooding due to an inadequate rainwater drainage system. Heavy monsoon showers regularly submerge the area, but no effective measures have been taken. The recurring problem has left locals and commuters frustrated and angry. Potholes at the site pose additional risks for two-wheeler riders. This problem has been happening for many years, but PWD has still not been able to find out solution for this problem. To prevent further accidents and issues, locals are demanding immediate action from the PWD. हांव आसा आंबेडकर सर्कल कुर्चाड्यार हांगा आनी हे पळोवंक शकतात हांगा हे आंबेडकर सर्कला कडेन एक सायड जी कुर्चाड्यार सावन केपें वयता ती बुडलेली आसा आनी गाडयेचे जे फोर व्हिलर आसा तेंचे फूल टायर आसा हे उदकांत बुडटात. तशीच टू व्हिलरूय हे सायडी वयता कारण तांकां हांगा पळोवंक शकतात आडोवपाक कोण ना. ट्राफीक पुलिसान हांगा रावपाक जाय आसलेले, पुलिसांनी हांगा रावपाक आसलेले, बॅरिगेड्स घालपाक जाय आसलेले, अशें कांय दिसना. आनी ही जी समस्या आसा ही प्रत्येक पावसा जेन्ना पावस पडटा तेन्ना ही सायड जी आसा बुडटा आनी हांगा मदीं खणकुलांय आसा. सिवरेजाचें काम केल्लें आसा ती खड्डे तशेंच आसा आनी PWD खंय तरी हेजेर उपाय काडपाक जाय आसलेले. उदक अशें कित्याक आडोवन वता हेजो विचार करपाक जाय आसलो, पूण आजून तशें कांय दिसना. आजून पर्यंत पळोवंक शकतात हे जें उदक आसा अशें भरता आनी लोकांक वचपाक येवपाक त्रास जाता. आनी सपोज टू व्हिलर जे आसा ते कोणाक खबर ना, मदीं खड्डे आसात, ते खड्ड्यांक समज पडले जाल्यार तेंचो जीव वचूंक शकता, तांकां मारूय लागोंक शकता. सो हेजे PWDन उपाय काडपाची गरज आसा अशें लोकांचेंय डिमांड आसा. हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर. Watch on Herald TV.